काशिनाथ शेटयेचेर कोयतो फातरान हल्लो. सांतिनेज रावपी एकल्यान हल्लो केला म्हूण दुबाव. मिठागर आनी मेनग्रुवांत लँड फिलिंगाचे कागाळीक लागून हल्लो जाला म्हूण दुबाव. वागाचो शिकार करूंक ना, वागाक मारिल्ल्याचे पुरावे नात. राना खात्याचो प्राथमीक अहवाल. मरणाचें कारण अस्पश्ट. पोस्टमॉर्टमा उपरांत उत्तरा परस प्रश्नच चड. भायल्यांनी गोंयांत येवन गोंयकारांचे मूळ वेवसाय केल्यात टेकओव्हर. तांचे गोंय जाला दुबाय. गोंयकारांनी स्वताच्या बिझनसाची करची सुरवात, मुख्यमंत्र्याचें आवाहन. सीटीपी राजेश नायक निर्दोष. विजिलन्स खात्याची तपासा उपरांत क्लीन चिट. राजेश नायक टीसीपी खात्याचो क्लीनस्ट ऑफिसर, मंत्री विश्वजिताची सर्टिफिकेट. भाजपाचो सुवेंदू अधिकारी पश्चिम बंगालचो फुडलो मुख्यमंत्री. शेनवारा सोपूतविधी. तमिळनाडून सत्ता स्थापनेचो मार्ग मेकळो. व्हीसीकेचो टीव्हीके तेंको. स्मार्ट वीज मिटराच्या प्रीपेड पोस्टपेडाचें कोफुसांव. वीज मंत्री म्हणटा पोस्टपेड आनी प्रीपेड, जाल्यार अभियंतो म्हणटा फक्त पोस्टपेड. करमल घाटार फाटलो सप्तक भर एक ट्रक पडला बंद. जाता ट्रॅफिक जॅम. अपघाताची भिरांत. रातच्या वेळार येरादारी करतल्यांच्या जिवाक धोको. वादळ पावसान ताजमहलाचे फातर पडटात तुटून, भिंतींक पडल्यात क्रॅक, जाल्यार रॉयल गेटीची जाल्यार दुर्दशा. एएसआय म्हणटा चूक कंत्राटदारांची. युएईचेर ड्रोन मिसायल अटॅक. इराणाच्या युद्धविरामाक आव्हान. एअर इंटरसेप्शनाचे फोटो काडपाक, डेब्रिजाक हात लावपाक मंत्रालयाची मनाय. थळाव्यांक शिटकावणी. हंता व्हायरस पसरिल्ल्या क्रूज बोटीर 2 भारतीय. व्हायरसा पसून 3 सोंपले. हू म्हणटा हंता व्हायरस कोरोना परस वेगळो. सध्या तरी पेंडेमिकाची दिसना चिन्हां.